देव बरो दीस दिवन आमकां सोमेस्तांक एकामेकाचो मोग करी जाय. हो तासो उपादेस. आणि हो उपादेस पाळटली सकडी ताचे थंय जियेतात आणि तो ताचे थंय जियेता. वय मोग करतल्यांक मात्र जेजू थंय जियोंक जाता. तर जेजू म्हळ्यार कोण? जेजू म्हळ्यार देवाचें सारकेंच जावन आसा. देवच जावन आसा. तर देव कोण? देव म्हळ्यार मोग. आज मोग म्हणटा आसतना संवसाराच्या रितीन आमी चिंताव. पूण देवाचो मोग ताचे थंय कितेंच प्रतिफळ नासतना केल्लो मोग जावन आसा. देवान आमचो इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. प्रतिफळ कितेंच ना. आमी ताचो मोग करीचे म्हणून ताणें आशेवंकूच ना. कित्याक आमी पातकी जावन आसल्याव. तबळच ताणें मोग केलो. आज हांगासर आमी पळयल्यार वाचपांत स्नानीक जावंक बंदेन घालां. आनी जेजू ताचो मोग करनासा. पूण मोग केल्लो मनीस वचून बंदेंत वचून ताका सोडयना. बगर तो कितें करता? ताका दिल्लें मिसांव तो मुंदरून व्हरता. आनी येदोळ पर्यंत स्नानीक जावन परगट करनासलो पातकी बदला सर्गींचे राज लागीं पावलां म्हणलें तें जेजू क्रिस्त मुंदरसून व्हरता आनी तो परगट उसारता. पातकी बदला सर्गींचे राज लागीं पावलां आनी काळोखांत जियेल्ल्या लोकांन देखलो एक उजवाड मरणाची सावली पडलेल्या गांवांत जियेतल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश म्हणलें ती उतरां जेजू क्रिस्ता थंय जारी जालीं. वय भाव भयणीनो, आज देवाचो मोग करचें म्हळ्यार कितें? देवाचो मोग करचें म्हळ्यार ताची आज्ञा पाळची. आज देवाचो मोग करतलीं हर एकलीं ताचे थंय जियेतात जाल्यार खंडीत ताची ही शुभ वर्तमान परगट करतात. एक शुभ वार्ता जावन आमी जियोंक देव आमकां आपोवणें दिता. मोग करचें म्हळ्यार केवल ह्या संवसारांत कितें सकट आसा मोगाचें ते मात्र न्ही. आमी मोग करतल्यांचो मात्र मोग करचो तो न्ही. बगर जेजू बरी मोग करूंक आमकां देव आपोवणें दिता आनी आमकां साध्य आसा गे खंडीत साध्य आसा देखूनच आमकां ताच्या पवित्र आत्म्याक दिला आनी तो पवित्र आत्मो आमकां मोग करूंक शिकयता. त्या मोगांत जियोंक आमकां शिकयता. रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत चॅप्टर 5:5 थंयसर सांगता आमच्या काळजांनी दाराळ रितीन देवाचो मोग ओतला पवित्रत्म्या मुखांतर आनी आमचे थंय मोगा वरवीं ती निरीक्षा उदेता आनी ती निरीक्षा कितें जावन आसा सर्गींचे राज जावन आसा. आमकां पाताक सांडूंक जाता आनी पातकी जिणी सांडून नवी जिणी जेजू क्रिस्ता खातीर जिवचेंच जावन आसा. वर्तें जिणें स्नानीक जावं थंयसर पाटी सरूं ना. ताका मरण आयल्यारी तो पाटी सरूं ना. बंदेन घाल्यारी ताणें पाटी सरूं ना. बगर तो साक्ष जावन जियेलो. आज आमकांय तशेंच भाव भयणीनो जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव केल्ल्यांक हर एकल्यांक निंदा आसा, अपमान आसा, मरणीय आसा, थंयसर दगधणी आसा. पूण आमी फाटीं सरूंक ना. बगर आमी ताच्या सांगाता मुखार वचूंक हा. आमी कुर्साची वाट आमी ती मुखारून व्हरूंक आसा. कित्याक कुर्साची वाट मात्र न्ही. जेजू क्रिस्त मरण पावलो खरें पूण पुनर्जीवन जालो. आमकांय तशेंच क्रिस्तांव जिणी म्हणटा आसतना कुरीस आसा. कुरीस व्होंवून आमचें मरण मात्र न्ही. आमकांय पुनर्जीवन पण आसा म्हणल्या त्या निरीक्षेन आमी मुखारून या. आमेन.